देव बरो दीस देव तुमकां समय इस्तांक आज आमी दुकरा मासाक बाफात पिठो आनी नुस्त्याची केळी घालून कशें रांदचें म्हण पळया. दुकरा मासाचें बाफात करूंक बाफाताचो पिठो घालून कशें करचें म्हणून आज दाखयता. आनी ताका केळीं बरशीं घालूंक 2 केळीं हांवें काडगेल्यांत. ही नेंद्रा केळीं काडगेचे. केळीं ना जाल्यार तुमी थोडे फावटी सूर्ण घालयेत या बटाटे घालयेत, थोडे फावटी कणगी घालतात. आतां हातूंत 1 किलो मास आसा, धाकटें करून हांवें काडगेलां. ताका 7 टीस्पुनां हांवें बाफाताचो पिठो काडगेला. 4 व्हडले पियाव क्यूब करून कातरल्यात. 2 कांदे लसणीचे, 3 तरणी मिरसांगो, 2 टोमॅटो हे बारीक शिंदून काडगेल्यात. अशें करून शिंदीचे. हाची टेस्ट बारी बरी जाता. तुमी टोमॅटो घालून पळया. इल्लेशें आलें, 3 तिकेची पानां, 2 टेबल स्पुनां हांवें शिरको काडगेला. मीठ रुची प्रमाणे, लौंग आनी तिकेसाल आनी गरम मसाला 1 टीस्पून. शिंदाप ताका घालया. इल्लोसो पियाव हांव उरयता. सगळो पियाव घालिना, 1 पियाव हांव उरयता मागीर घालूंक. इतलो पियाव हांवें उरयला हो मागीर घालूंक. बाफाताचो पिठो शिरको, मीठ, लौंग तिकेसाल, गरम मसाला. आतां ह्यो घाल्ल्यो वस्तू पुरो बरें करून बरसून मागीर उजार आमी दवरया. बरें करून बरसून ताका इल्लेशें उदक आमी घालया. 1 अर्दें कप वर उदक घालून धांपून दवरया 1 10 मिनटांक. धा मिनटां उपरांत आतां पळया कशें बरें उकडून येता. आनीक 15 मिनटां जाय जाका. आतां ताका मीठ या बाफात पिठो या शिरको कितेंय जाय जाल्यार या तुमकां आमसाणीचें उदक घालूंक जाय जाल्यार तें घालयेत. रूस पळया आनी घाला. 15 मिनटां जालीं. 15 मिनटां उपरांत आमी इल्लो बाकी दवरिल्लो तो पियाव ताका घालया
आणि तितके साळया. एक आता 20 मिनिटां जाली. उक्तें करून पळया. ते एक मुक्काल उकडून येता. ताची सराब एक चूर वयर येता पळया. त्या दाळा आमी कातरून दवरले हे केळ्यांचे कुडके. आता कातरतना ताचे साल कंप्लीट काडची न्ही, इल्लेशी ताका आसाचे तें फायबर बरें. आनी अशें आमी कातरून दवरला व्हडले कुडके करून ते आमी ताका घालचे. आनी तिके साळया आनी दंपून दवरया. ही केळी उकडटा मुसर. केळी उकडली पळया. समा जाला, अल्ट जाला पुरा. हांवें सापून पळयलें. मीठ, मिरसांग, बाफात पिठो, शिरको पुरा अल्ट आसा. तुमकां तुमच्या रुची प्रकार तुमी घालीजे. आनी केळी पळय, केळी जाली. इतकेशे फुटून आयले म्हळ्यार तें जालें म्हणून अर्थ. नाल्यार एक सुरी काणयोन तें तोपून तुमी पळयात. हें जावन येताना तुमकां कळटा ताच्या वयर सराप पुरा वयर येता. आनी अखेरीक आमी ताका इल्लोसो जायफळाचो पिठो घालचो. तो घाल्यार इल्लो परमळ जाता. साळचें आनी उजो बंद करचो. पळया कितलें बरें जालां पळया मस्त. बरें जालां, बरें उकडलां. आनी तुमी अशेंच करून पळया. 2 टोमॅटोय घाला हाका. त्याला रूस बारी बरी जाता. दुकरा मास बारीक बरें जालां. आनी केळ्यांची रूस ती विंगडस तुमी अशेंच रांदा. आनी म्हाका कमेंट्सा थ्रू तुमी तिळशिया कशें तुमी रांदलें, तुमकां टेस्ट कशी जाली म्हणून. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा. आनी एका बऱ्या व्हिडिओ वाटो आमी मेळया. तवळ मसर टेक केअर. बाय बाय.